काल सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वता तेन्ना वाटेचेर थोडो एक ग्रूप हे आशिल्लो तो ठिकाण आशिल्ले थंय ग्रुपान आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसांन तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगले. सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो आनी मागीर जेन्ना पुलीस देऊन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनी ह्या हितून आमच्या जटापरेत पुलिसाक मार लागलो आसा आनीक तातूंत मागीर तांचे कोण तरी 2 जाण जॉइन जाले तांकां आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे एक्सिडेंट जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्व्हेस्टिगेशन चालू. एक पुलिसाक 4-5-6 जाणांनी झारखंडचे खंयचे लोक तेंच्यांनी धरून 31 पेट घातलो न्हू. अरे म्हाका सांग, आतां जर पुलिसूच सुरक्षीत ना जाल्यार आमी आनी कितें सुरक्षीत पडले? ते भोंवताले कोणा तरी कोण मिसींग आसा म्हणून आमी 6 जाणां येयले, तितून आमी 4 जाण आसा, 2 जाण आमचे खंय तरी नाच जाल्या ते मातशें अशें म्हणून पुलिसाक रिपोर्ट दिलो. तायको साहेबान ताका पळय म्हणजे सांगलें मातशें वचून पळय रे ते खंय हे आसा थंय मिसींग पियन खंय बंदले काय म्हणून. जाल्यार हे भोंवता ते वयर हेजे कडेन पावले दोंगराच्या जाल्यार थंयसर तुवें 5-6 जाणां बसून ते सोरो पिता. एक जागा हेणें हटकून सांगलें तांकां तुमी हांगा सोरो पिवंक वचनाका म्हणून, ही जागा सोरो पिवन बसपाचें ना आनी धांवडयले खंय वच म्हणून आनी कोणी बसले का म्हणून ते अशें पळयलें आनी जामीन तांकां परत त्या जाग्यार गेले. जाल्यार खंय हे परत तांकां सांगता म्हणून येयले ते येयले पळय सोमते आंगार पळय आनी दोगांकूय मारपाक लागले. एकटो पिसी आसलो तो पळो म्हणजे तेजो मोबायल काडून घेतलो, ताका मारता फातर भितर मारता तो धांवलो तेजो मोटरसायकल थंय सोडली. हेंच्यांनी 4-5 जाणांनी धरून ताका बरो गुड्डयलो. सगळेच तकलेक बिकलेक ताका धरून 27 टाके पडले. 27 टाके पडले. हांगा पडला डोळे जाल्यार 3 दीस जाले तेजे डोळे उगडूंक जायना. म्हणजे तुमी चिता एक भायले लोक हेंच्या गांवांत हे लोक हेच करतात आनी गोंयानूय हे लोक ते लोक हे करता आनी आमचे सरकार आसा ते म्हणटा पिवपाची गरज ना म्हणून. खंय जळा म्हळ्यार रातची बितची तुमी पिवपाक वतले. तुमी हांगा बायलांक सोडचे ना थोड्या दिसांनी, चेडवांक सोडचे ना तुमी, लजेक लागून कोण हॉस्पिटलान येवचे ना. जळा म्हळ्यार तुमकां बॉडीच मेळटली लोकांची. लोक आत्महत्या करतले आनी हे लोक मारून उडयतले आनी ताका खंय इतले मारल्या उपरांत म्हणटा खंय बेशुद्ध पडलो न्हू तो मर गया रे म्हणटा खंय आनी गेले खंय ना जाल्यार तो फातरूय उखलून तेजेर घालपाक तयार आसलेले ते. कितें चलयला कितें? गोंयान क्राय म्हणटा तो दिसान दीस वयर जाला हे आमी सदांच सांगता पूण कांयच हेजेर लक्ष घालिना. आज ड्युटी करता त्या पुलिसांक जर अशें आसा आम आदमीचे कितें घेवन बसला? हेंच्या गांवांत ते तेच करतात. ओपन बाजारान ते लोक रेप करतात, ओपन बाजारान ते लोक खून करतात. म्हणजे गोंयान ते लोक करपाक शिकता का कितें? आनी आमी उगी रावपाचे पळोवपाचे कांय ना. सरकार म्हणटलो भिवपाची गरज ना, जालें पक्का बारीशें मोकळो पडले पाड सगळे. हे अशें चल्लां सद्या. ते तर ते नावेली पयले आनी आतां कोणाक कोयतो घेवन गोंयकारूच खंय तो मारूंक उठला खंय ताका थंय बी एडमीट आसा हांगा कोयतो घेवन मारूंक वयता. म्हणजे तुमी मडगांव पयले मडगांव पुलीस स्टेशनार ते आतां गुंड तयार जाल्या 2 टोळी. हे टोळीन पोसपी कोण? हेच पोसपी. टोळीन सुद्धा हेच पोसपी. आज दाखोवंक ना तेंच्यांनी आपलो मतभेद तितून आसा हात आसा म्हणून दाखोवंक ना. पूण हांव सांगता हेंचो ह्या एमएलएंचो आमदारांचो ह्या मिनिस्टरांचो हात नासतना हे अशें येदे व्हडे हांकां कापासताच जायना. उगडास दवर कापासतात केन्ना जाता? बेगीन फाटल्यान बरें आसत, बरो छाप आसत फाटल्यान मजबूत कोणाचो तरूच हांकां इतली मस्ती करूंक मेळटा. गँग मुक्कून जाल्यार आतां तुमी म्हणजे आतां फाल्यां इलेक्शन येतालें न्हू हे गँग तयार करता. ड्रग्स गांजा हे ते चेडवांची ते काय पळोवपाचें ना. हे सगळे जावनी आनी वयल्यान आमी म्हणपाची भिवपाची गरज ना. हे सरकार पळय आसा हे सरकार कोणाच्या कामाचें न्हू. 0 लेवलार हेंची सगळी खाते हेची 0.